Anger has erupted among stall owners at the Purmentache Fest in Sanguem over the manner in which electricity connections were provided for each stall. Stall owners alleged that the municipality collected 1,500 rupees from each of them for issuing NOCs but failed to provide any receipts. Following complaints, former corporator Meshu DeCosta Gheraoed the municipality chief officer and has demanded immediate action. गेल्या 5 वर्सां बरी म्युनिसिपालिटी चलली. आता म्युनिसिपालिटीक ॲडमिनिस्ट्रेटर लागला आनी आमी आता कावन्सिलर ना आनी इलेक्शन ड्यू हा. केन्ना जातलें तें सरकाराक खबर आहा. पूण तातूंत एक फेस्त सांगया पुरमेंताचें फेस्त आहा मिलार सायबिणीचें हें फेस्त येयलें. सो हें फेस्त येयल्ल्या कारणान आयज लोकां मदीं जायते हें आहा दगदग आहा. कारण जो एक नवीन कितें तरी कायदो ह्या नगरपालिकेन काडलो आता तो कोणे काडलो तो खबर ना. कारण चीफ ऑफिसर म्हणटा आपल्याक खबर ना आपूण लिव्हियर आशिल्लो. कांय लोक म्हणटा ॲडमिनिस्ट्रेटराकूय खबर ना. आमी आतां इन्फॉर्मेशन घेतलें ते भशेन जे आमचे तेन्नाचे चेअरपर्सन आसले पळय संदीक्षा गडकर हें सीओन म्हाका सांगलां ते मिटिंगेन आशिल्लें आनी ताका इन्फॉर्मेशन आशिल्लें की एक शॉपाक एक मिटर कंपल्सरी केला म्हणून. पूण आमकां 10 कावन्सिलराक ताणें केन्नाच सांगलें ना की हें अशें मिटींग जाल्या म्हणून. हांवें आतां सीओचे मुखार ताका कन्फ्रंट करून विचारलां की तुवें आमकां सांगलां काय म्हणून. ते म्हणटा आपल्याक मागीर रोखडें म्हणपाक ॲडमिनिस्ट्रेशन लागलें. ॲडमिनिस्ट्रेशन लागू लागनाका. ॲडमिनिस्ट्रेटर लागतले आनी वयतले पूण फेस्त आनी जात्रा ज्यो आमच्यो सांगेच्यो आहा हे आमची सांगेची जी कल्चर संस्कृती आहा ही चालू उरपाक जाय. सो आयज जे शॉपकीपर जे फेरीवाले येता ह्या फेरीवाल्याक कितें तरी दूख जाल्लें आहा की सेपरेट मीटर घेवपाचो. एक बारीकशें जे लॉकेट विकता ताका 1,500 म्युनिसिपालिटीन भरपाचो आनी 4,000 मिटराचे भरपाचे. 5,500 जाले. 5,500 कशे भरून काडपाचे. आतां 5 रुपयाचे आनी 10 रुपयाचे लॉकेट विकून 5,500 भरून काडपाक शकता. बरें आतां तांचो एक कंप्लेंट आमी घेवन आयिल्ले की जिंगा टोल घेता तांकां टोल ते काही फेरीवाले दिना. कारण ते म्हणटा आमी ऑलरेडी 1,500 म्युनिसिपालिटीन भरला. म्युनिसिपालिटीन तांकां अजून रिसीट दिले ना. शुक्राराक पयशे भरलेले रिसीट काल दिल्ली आहा मंगळाराक. हें कितें चल्लेलें आहा. पूण 1,500ची रिसीट बी 500 रुपयाची रिसीट दिल्ली आनी ते म्हणटा ताणें रिसीट घेवना म्हणून आतां बाबा सुपरवायझर रिसीट 1,000चो रिसीट आतां घेवन गेला जेन्ना मिडिया आनी आमी येयल्ले आहा. तेजे उपरांत ते आतां रिसीट दिवपाक गेल्ले आहा. सो एक अंदाधुंदी कारभार ह्या नगरपालिकेन चल्लेलो आहा. म्हाका इतकेंच सांगपाक जाय की 5 वर्सां आमी हेस्त केली म्युनिसिपालिटीन आमी कावन्सिलर आसतना केन्नाच अशें जावपाक दिलें ना. कोण जरी कितें करता आमी आवाज उठयलो पूण फक्त 1 म्हयन्या खातीर ॲडमिनिस्ट्रेशन लायलें. ॲडमिनिस्ट्रेटर लागलो 1 म्हयन्या भितर अशी परिस्थिती निर्माण जेन्ना जाता तेन्ना आयज लोकांनी चिंतपाची गरज आहा की ही नगरपालिका जर फाल्यां अशीच सोडली ॲडमिनिस्ट्रेटर आनी कावन्सिलर नासतना जाल्यार ह्या म्युनिसिपालिटीची अंदाधुंदी कितली जावपाक शकता. आनी हांगा जी पयशांची जी अफाट जी हें चल्लेलें आहा हें सामकें फेरीकारां ह्यान परत येवपाचें ना. जे खारेकार आहा जे फेरीकार आहा ह्यान फेस्ताक परत येवचे ना. आनी जे फेरी जरी येना जाल्यार फेस्ताक ती सोबा येना. हें हांकां सजमना. हे लोक फाल्यां ऑफिसर भायले हे सांग्यार येतले सांग्यार वयतले. आमी सांग्यार रावपाचें. हांगा आमची जात्रा आमची फेस्तां आमी सांबाळपाक जाय. हे हाल्या ऑफिसर तांकां ट्रान्सफर जाली हे गेले दुसऱ्या गांवांनी. पूण म्हाका एक रिक्वेस्ट आहा जी हांची ऑथॉरिटी आहा आनी सांगे नगरपालिकेचेर लक्ष दवरपाची गरज आहा. सांगे नगरपालिका ही सामकी हेडलess चिकन जाल्ली आहा. Like, subscribe, and get notified. 4 चक्री योग असा. म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता. गाडी गुरुजी मुजळ्यात पळया न्ही. बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा. म्हणजे एसी. स्मार्ट गेट. गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही. वर्क फ्रॉम. गुरुजी गाडी जाली एसी जालो. आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता. म्हणजे भांगर. भांगरा वालोर भुरगीं पसून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स.